यूथ ऑफ बेबीलोन जे गार्डन एंजल फेस्ट जे आता संडे जातले ताका एवरी इयर वेगळे वेगळे टुर्नामेंट करता म्हणजे व्हॉलीबॉल टुर्नामेंट करता। ह्या वर्सा एक न्यू कॉन्सेप्ट त्यांनी काढला की यूथ ऑफ बेबीलोन जो हांगा म्हाका दिसता खूब पयलीं एक म्युजिकल नायट जातलो फेस्ताक तो रिवायव करपाचो प्रयत्न ते करता आनी ऑलरेडी चेअरपर्सन कावन्सिलरांनी चीफ ऑफिसरान तांकां परमिशन जो आमी तांबडी माती म्हणटा ते करपाचो विशय केला। हांव यूथ ऑफ बेबीलोनाक सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा आनी लोकां कडेन मागता की नॉर्मली आमी जेन्ना पयलीं म्हाजे भुरगेपणांत जेन्ना फेस्ट जाताले तेन्ना सगळी लोक ते डान्साक आनी एटमॉस्फियर जातालो पूण आतां हालीं खुबशे कमी जाला। पूण हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान मागता की हे जे ऑर्गनायज करता आमचे यूथ तेंचे हे फेताक तुमी सगळ्यांनी येवचो असो रिक्वेस्ट करता आनी तांकां सगळ्यांक बरे भशेन हे फेस्त करतले हो म्युजिकल इवनिंग करतले अशें रिक्वेस्ट करता आनी इन एडवान्स हॅप्पी फीस्ट ऑफ गार्डन एंजल इन एडवान्स।